तनुजा, तुम्ही आता म्हापसा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान सध्या पावलेले आसा. आमी पळयलें की रामाक 2 दिसान 2दा अरेस्ट केलो. काल पणजे ताका अरेस्ट केलो. एग्जॅक्ट इन शॉर्ट अरेस्ट करपाचें 2 वेळा कारण कितें? कारण प्रसार माध्यमांनी सगळ्यांक खबर आसा, संपूर्ण गोंयांक खबर आसा. आता विशय आसा तो म्हाका दिसता सगळ्या गोंयकारांनी लक्ष जें आसा तें रामाचेर केंद्रीत करचें पडटलें. रिजन इज व्हेरी सिंपल. रामाची प्रकृती एकदम खालावलेली आसा आनी म्हाका दिसता ताका आतां जेलींच्यान ताका हॉस्पिटलान हाडला आनी ताका कार्डियक विशय काही विशय निर्माण जाल्ले आसा. कमीच कमीच एक 2-3 दीस रामा चडसो करून हॉस्पिटलान उरतलो अशी एक फिलींग येता ऑलरेडी. पण रामाची प्रकृती ज्या पद्दतीन खालावल्ली आसा ताका जबाबदार कोण तर आमी सगळे गोंयकार. हांव खंयच्याच कोणाचें नांव घेना. हांव गोंयकार कित्याक म्हणटा खबर आसा की हे लढवय्ये, हे स्वातंत्र्य सैनीक जे आज गोंया खातीर जे झडटा आनी लढटा, कोणाच्या अधिकारा खातीर, आमच्या स्वताच्या अधिकारा खातीर ना, तर हे गोंयकारांच्या अधिकारा खातीर आज झगडटा. आनी आज जेन्ना तांकां अशा बंदखणीन घातले गेले वता ताज्या नंतर गोंयकाराचें रगत कशा पद्दतीन शिळसून उफाळटून वयर आयल्या तें आमकां आज आमी तागेलो प्रत्यय पळयलो. जेली कडेन ना म्हळ्यार सुद्दां जाल्यार 100रांनी लोक आशिल्ले. आतां आमी तांकां नकळत आमकां इन्फॉर्मेशन मेळ्ळ्या नंतर आमी हांगा शंकर आनी हांव आयलो आनी दिपेश आयलो, जेणे करून रामाक म्हटलें पयलीं एकदां पोट भरून पळयतलो. रामाची खऱ्या अर्थान स्थिती मातशी हें आसा, नाजूक आसा. तेव्हा सगळ्या गोंयकारां कडेन मागता, प्लीज प्रे फॉर रामा, प्लीज प्रे फॉर एक्टिविस्ट ऑफ गोवा. हे एक्टिविस्ट जे लोक तांकां आज गाळी घालता, शिवे घालता, कोण लोक जे सत्तेर बशिल्ले आसा ते, की आमी सुणे कुत्रे, आमी खंय धुवा वयले मूस, त्या लोकांक खातीर तरी गोंयकारां कडेन मागता की पळया आज एक्टिविस्टाचेर कशा पद्दतीन दडपण हाडपाचो प्रयत्न केल्लो गेलो वता. ताज्या खातीर आज गोंयकारांनी हांव म्हणटा की भायर सरना तुमच्या म्हळ्यार प्रेयरान एक्टिविस्टांक दवरा. चर्चींनी एक्टिविस्टां खातीर प्रेयर जावची, देवळांनी एक्टिविस्टां खातीर प्रेयर जावची, वाठारार किंवा जर वाठारेश्वरा कडेन जावची, दांडेकारा कडेन जावची. हांव सगळ्यां कडेन मागता, हिंदू न्हू, जायात जागे. कारण खऱ्या अर्थान राम जो आसा तो आज हॉस्पिटलान न्हिदिल्लो आसा आनी ताका गरज आसा आयज लोकांची. कारण फक्त जय श्रीराम म्हणून जावचें ना, जय सियाराम म्हणणारे आमी लोक, जे मेल आनी फिमेल दोगांकूय पुजणारे आमी व्यक्ती आसा. आज खऱ्या अर्थान तुमच्या खातीर लढणारो राम आज हॉस्पिटलान न्हिदिल्लो आसा. ताका तुमच्या आशिर्वादाची एकदम नितांत गरज आसा. दुसऱ्यांदा ताका अरेस्ट केलो आनी तेच्या उपरांत ताका म्हापसा आयज सकाळीं हाडलो मेडिकला खातीर. तेन्ना आमी पळयलें की मागीर ताका जेसी मारलेली आसा. जेसी मारल्या उपरांत आतां परत ताका हाडपाचें कारण कितें आसलें? कारण सिंपल आसा. रामान आमरण उपोशण करपाचें थारायल्लें आसा. ताणें अजून एक अन्नाचो दाणो पोटान घेवंक ना. तो अजुनूय ताणें एक थेंब उदक तोंडान घेवंक ना आनी ताज्या खातीर हे सगळे प्रॉब्लम ताका हेल्थ प्रॉब्लम तयार जाल्ले आसा. म्हाका दिसता ताजे हे मनमानीमुळे म्हाका दिसता तागेली प्रकृती अजून खालवतली. हाज्या खातीर म्हाका दिसता काही तरी स्टेप घेवपाची गरज आसा. गोंयकारांनो तुमचे कडेन मागता, तुमी तरी आवर्जून तुमी एक एकटे तुमच्या घरा कडल्यान व्हिडिओ काडात आनी सांगा रामाक की रामा आमी तुमच्या बरोबर आसा, एक्टिविस्टां बरोबर आसा. अन्न घे, एक उदक तरी इल्लें घे बाबा आनी बरो जावन भायर सर. ह्या गोंया खातीर जर झगडटलो जाल्यार गोंयकार हो एक्टिविस्ट खऱ्या अर्थान घट आसपाची गरज आसा. सगळ्यां कडेन मागता, गोंयकारां कडेन हांव, प्लीज पांया पडून एक व्हिडिओ घाला आनी सांगा रामाक आमी सगळे एक्टिविस्टांच्या बरोबर आसा. प्लीज बाबा अन्न ग्रहण कर किंवा उदक तरी पी म्हणून. एक तुमकां प्रश्न हांव विचारता की काल जेन्ना म्हापसा रामान एक बायट दिल्ली आनी तेचेर सांगलेलें की आपूण कितेंय जालें तरी हय जेवण जेवचो ना, आपूण बेलीक वयचो ना आनी अखेरेक खंय तरी जशें तुमी म्हटलें की आमरण उपोशण केलें. आमरण उपोशण करून तेणें आपले जे सॅक्रिफायस केल्ले आसा तुमच्या म्हणण्या प्रमाणे
ह्या हेचेर सरकाराचे दोळे उगाडटले अशें दिसता तुमकां अजून पळय, आतां? आमी आमच्या आयुश्यभर आतां इतलीं वर्सां आमी उलयतात, एक्टिविस्ट उलयतात. म्हाका खबर ना कितल्या प्रमाणान सरकाराचे दोळे जर सरकार जो न्हिदला तो आज बाबा उठून दोळे उगडे करून पळयतात लोकांक आनी एक्टिविस्ट तांकां जे दाखोवपाचो प्रयत्न करता. एक्टिविस्ट म्हळ्यार कोण? हो सरकाराचोच एक भाग आसा, अविभाज्य भाग, आनी तो दाखोवन दिता. एक्टिविस्ट हो म्हळ्यार सरकाराचे दोळे, एक्टिविस्ट हो सरकाराचे नाक, कान, तोंड. कित्याक खबर आसा, ज्या ज्या जाग्यार सरकार खंय तरी कमी पडटा त्या त्या जाग्यार तो एक्टिविस्ट दाखोवन दिता सरकाराक की हांगा अमूक चुकिल्लें आसा, मातशें तें करेक्शन कर आनी गोवा हो प्रगतशील जावचो आनी प्रगती कडेन वचो. दुसरी गजाल, तुवें म्हणिल्ले प्रमाणे रामान ज्या पद्दतीन रामाक जेन्ना बेल दिवपाचो प्रयत्न जालो, रामान पयलींच सांगिल्लें आपूण बेल घेवचो ना. पण कशें आसा, शेवटी आमकांय दिसता की रामा भायर येवचो. आमी सगळ्या एक्टिविस्टांनी आनी ताच्या बायलेन एकदम फोर्स केलो की कितें जावं रामाक बेल, आमी सगळे प्रयत्न करून बेल घेतली आमी. फक्त आतां कितें, रामाची प्रकृती खालावल्या होच एक विशय आसा. सध्या बेलीचो प्रोसिजर खंय पावल्लो आसा? कितें म्हळें? बेलीचो प्रोसिजर खंय बेल रामाक अजून मेळपाची आसा, कळ्ळें न्ही? ती एकदां मेळ्ळी म्हणजे तागेलें तें आतां सगळें प्रोसिजर चालू आसा. अजून मेळूं ना, पण आमचे प्रयत्न चालू आसा की ताका बेल मेळची म्हणून. मेळ्ळ्या नंतर हो विशय त्या पद्दतीन फुडें वतलो. पण रामा म्हाका दिसता अजून गोंयकारांनी जागे जावपाची गरज आसा. तुमी घरांच्यान न भायर सरता बाबा एक व्हिडिओ तरी घाला, पण तुमच्या मनान आसा जाल्यार रामाक तुमी येवन पळया, उगडास करा ताजी. तर रामा म्हणून फक्त एक व्यक्ती न्हय, तर रामा हो गोंयचो राखणदार, रामा हो एक्टिविस्ट. आनी आमी सगळे जे एक्टिविस्ट आसा, शंकर आसा, दिपेश आसा, हांव आसा, सगळे जे एक्टिविस्ट आसा ते आज फक्त गोवा राखच्या खातीर आमी भायर सरिल्ले आसा. आनी सरकारा कडेन फक्त कळकळीची विनंती आसा, बाबा तुजे आमी कान, दोळे, तोंड, नाक हे आमी तुजे, हे तुज्या शरिरा पासून तूं अलग करून जर आमचेर दडपण हाडपाचो प्रयत्न करता जाल्यार हें शरीर खऱ्या अर्थान मरूं शकता. आतां तेजें कंडिशन कशें कितें हेल्थ? आतां तागेलें कंडिशन मातशें हें आसा, क्रिटिकल आसा. हांव दोतोराक मेळून आयलो, ताका तागेले रिपोर्ट्स आतां सगळे ते काडटा आनी ते धाडटले चॅकिंगेक. ताका सिरियस कितें काळजान दुखता म्हणून ताका हाडलो आनी तो पडलो, थंय भितर पडलो, जेलीन पडलो. हय. आनी ताका ते म्हाका दिसता आय डोंट नो कितें कशें कितें म्हणून, पण चिंतेची बाब आसा हें आमकां फील जाता. पण लेट अस सी, प्रे एट द गॉड, देवा कडेन मागता की तो बेगिनात बेगिना बरो जावन भायर सरता. शंकर बाब, तुम्ही आता कितें म्हणूंक सोदता की आमी पळयलां की जशी क्रांतिकारी चल्लेली आसा, पुर्तुगेज काळान जशे आवाज उठयतालो ते सोमत्याच भितर उडयताले, ते आमी खंय तरी आतां परत पळयता ह्या काळान सुद्दां. तुमी काल उलयले, आमी पळयलां की रामाक 2दा अरेस्ट केलो. आयज सकाळीं ताका हाडलो, आयज ताका कंडिशन हेल्थ पिड्यार म्हणून ताका परत एडमीट केल्लो आसा आमी पळयलां. तुमी हांगासर पावले, सगळ्याचेर कितें सांगूंक सोदता? पळय, फर्स्ट ऑफ ऑल म्हटल्यार आयज जे पुलिसांनी ताका अरेस्ट केला, म्हाज्या हिसपान जाल्यार राजा म्हणटा, प्रजेचो जो राजा आसता न्हू, कितें तो दयावान आसपाक जाय. असले बारीक बारीक गोश्टींचेर तेणी लक्ष दवरपाक जायना. आयज कन्वर्जन करता म्हणून झगडटा, कन्वर्जन मास स्केलान करता म्हणून झगडटा, रस्त्यां खातीर झगडटा, अशे खुबशे मुद्दे आहा. कोणाचेर अन्याय जालो झगडटा, एसटी समाजा खातीर झगडटा. आयज एसटी समाजाचो फंड कितें ते म्हणटा की मिसयूज जाता म्हणून तेच्या खातीर झगडटा. आनी कदाचित हेच्या खातीरूच ताका त्रास करपाक कितें आयज हे मूळ निवासी लोक हे तुका हेंच्यांनी गोंय सांबाळून दवरलेले आसा आनी हे लोक उलोवप म्हटल्यार सरकार भियाता. सो आयज म्हाजें म्हणण्यान जाल्यार रामाच्या शब्दांनी सरकार भियालें म्हणून रामाक अरेस्ट केलो. आनी आयज खुबशे लोक, आयज पार्टीचे जे लोक आहा ते स्पश्टीकरणां दिवपाक भायर सरले. तुमची स्पश्टीकरणाची गरज ना आमकां. आमचें जें काम आसा तें काम कंटिन्यू उरतलें आनी सत्याची जी लढाई आसा न्हू ती सत्याची तुम्ही कितले क्रिटिसायज केले, कितले आरोप घातले, कितें तुमी आमकां कितले समजयले, आमी समजोवपाक ना. कित्याक समजोवपाक ना? आमी आयज दोळ्यांनी जें पळयता न्हू तें उलयता, कोणी सांगलेलें जें उलयना. आमी आयज काप्रेश्वराचे वडा कडले जे झाड आहा तें वाचय म्हणटा.
सगळे जे बदले तुमकां पगार मेळटा आमी पगारा विना काम करता आनी आमी लोकांचे दोळे उगडपाचो प्रयत्न करता जे लोक आयज वगी आहा ज्या लोकांक खबर ना आयज कितें चल्लां तें त्या लोकांक ज्या लोकांक खबर ना तेंचो आमदार कितें करता तो मंत्री कितें करता तो तांकां आमी जागे करपाचो प्रयत्न करता आनी हें काम जें आहा तें आमी कंटिन्यू करीत रावतले एक रामा न्हू आमी 100 रामा तुमकां दिवपाक रेडी आसा कांयच प्रॉब्लम ना कितें आयज जे एक्टिविस्टां वांगडा हो जो अन्याय चल्ला न्हू हेचो हांव निशेध करता आनी म्हाका दिसता आयज सरकारान विचार करपाची गरज आसा पयलीं तुमचे चुकी सुदरोवपाची गरज आसा रामा काणकोणकरान जॉब स्कॅम करूंक ना रामा काणकोणकरान लँड कन्वर्जन करूंक ना रामा काणकोणकरान कोणाचेर रेप करूंक ना कोणाचेर मॉलेस्टेशन करूंक ना रामा काणकोणकरान तुमची फॉरेस्टां कन्वर्ट करूंक ना शेतां पुरोवंक ना कितें सो रामा काणकोणकर हांगा एनवायरमेंट डिस्ट्रॉय करूंक येवंक ना रामा काणकोणकर एनवायरमेंट सेव करपाक येयला हें गोंय राखपाक येयला आनी आयज जे तुमी फेक प्रोपोगंडा करून एक्टिविस्टांची नांवां काबार करपाक सोदता न्हू अरे आमी जर असत्याचे आसले जाल्यार घरा कडेन सुशेगाद न्हिदतले आसले 2 दीस जाले आयज भोंवता हेवटेन तेवटेन कितें आमचो मित्र हांगासर तुमच्या पुलीस कस्टडीन आहा म्हणून आनी तुमी आयज आमकां बेल सुद्दां दिवपाक आयज कशे त्रास केल्यात न्हू कितें बेलीक सुद्दां आमी एप्लाय केले रामा बेलीक वचोंक ना तुमकां सगळ्या लोकांक सांगता काल रामान पयलीं सांगलेलें आनी रामा आयजूय सांगता आपल्याक बेलीक वचपाचो ना म्हणून पूण आमी ताका बेल दिताले कित्याक आमकां सरकाराचेर विस्वास ना आमकां परत फादर बिस्मार्क नाका जाल्लो परत आमकां फादर बिस्मार्क नाका आमी आमचो बरो एक्टिविस्ट कितें देवाच्या घरा आमी धाडूंक शकना आनी आमी धाडचे ना आमी एक्टिविस्ट ताका बेल दितले ताका भायर काडटले ताका समजयतले कितें आनी तुमी जे तेजे वांगडा षडयंत्र करूंक सोदतात न्हू कितें तें तुमी तुमचें षडयंत्र आमी सफल जावपाक दिवचे ना कित्याक आयज जो रामा जो आहा न्हू हो सत्याची लढाई लडटा कितें तुमी जे आयज म्हणटात की आयज एक्टिविस्ट गव्हर्मेंटाचे प्रोजेक्ट ओपोज करता सगळे तुमी आयज खूब कडेन म्हटलेले आहा पूण आमी बेश्टे ओपोज करिना जे चुकीचे आहा न्हू थंय ओपोज करता आमी कोळसो ओपोज करता कित्याक कोळशान आमकां हेल्थ इश्यूज आसा हे ओपोज करता आनी हे कोळसो बिळसो ही सगळी नाटकां करपी हे आयचे सरकार सगळो लोक अपसेट आहा कोणाक सांगपाचें कारण लोक फक्त भिवन वगी आहा कित्याक सांग तुमी सूड बुद्धीचें राजकारण करतात कळ्ळें तुका म्हणून लोक वगी आहा आनी आयज तें सूड बुद्धीचें राजकारण रामा वयल्यान आमी पळयलेलें आसा सो म्हाज्या हिसपान हांव कोणा कडेन विनंती करचो ना आमकां सपोर्ट करा म्हणून नाका करूं आमकां सपोर्ट करूं नाका पूण आमी कितें सांगतात न्हू तें सारकें आयका तेचेर विचार करा हांव सगळ्या पार्टीच्या लोकांक सांगता बीजेपीच्या लोकांक सांगता काँग्रेसीकूय सांगता आम आदमी पार्टीकूय सांगता गोवा फॉरवर्डाकूय सांगता TMCकूय सांगता मगोकूय सांगता RGPकूय सांगता सगळ्यांक सांगता आमी जे एक्टिविस्ट तुमकां जे सांगतात न्हू कितें तेचेर विचार करा आमी आमच्या सेल्फ बेनिफिटा खातीर केन्नाच उलोवंक ना कितें सपोर्ट नाका आमकां स्वताक राखपाक समर्थ आसा कळ्ळें तुका देव बरें करूं काल म्हाका शंकरान फोन केलो आनी म्हणपाक लागलो बाबा रे रामाक अरेस्ट केलो म्हणून आमी ताबडतोब थंय पावले पुलीस स्टेशनाचेर आनी मागीर कांय वेळान आमी 4-5 जाण मेळून ताची कस्टडीक वचून ताका पळयलो आनी म्हाका इतलें वायट दिसलें की म्हाकाय असोच एक फावटी कस्टडीन घातिलो हांवें विचारलें रामाक बाबा कितें तूं गेला हांव म्हणपालो म्हाका कांयच उलोवपाचें ना म्हाका खावपाचें ना आनी तुमी म्हाका बेली घालनाकात कित्याक म्हाका बेल घेवपाची ना म्हाका अन्याय विशीं कितें काय म्हणल्यार अरेस्ट केला आनी भितर दवरला मागीर जालें आमी कितें व्हरपाचें दिलें पूण म्हाका दिसता ताणें अन्नाचो एक वॉटो सुद्दां घेवंक ना सकाळ फुडें आमी गेले सगळे आमचे एक्टिविस्ट आहा ते थंय उबे रावले आनी एक्टिविस्टांक कितें काय म्हणल्यार थंय ताका वचून पळोवपाक दिलो ना ताच्या आवयक आनी बापायक ताच्या बायलेक सुद्दां हांव पळोवपाक दिलो ना ती बाबडी च्या आनी कितें अन्न घेवन आयिल्लें ताचें दिवपाक तेंय तांकां दिवं ना पूण जालें कितें जालें ताका फाटल्या दारांतल्यान कितें काय म्हणल्यार ताका व्हेलो फाटल्या दारांतल्यान व्हेलो आनी आमकां पळोवपाक दिलो ना पूण हांव शाबासकी दिता इन गोवा नेहा जे बाय हांगा ती कवरींग करतालें ताणें कितें म्हणल्यार हांगा स्पॉट आउट केलो खंय डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान आनी हांव खरें जो आमकां रामाक पळोवपाक जाय आशिल्लो तो टीव्हीचेर आमी दिश्टी पडलो मागीर ताका कितें म्हणल्यार कोलवाळे व्हेलो आनी कोलवाळे जें पळय प्रकरण आतां जालें तो पडलो आनी ताका आतां हांगा हाडला डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत म्हाका खरोखरच वायट दिसता कित्याक बाबा तो कितलोय असो तोंडांनी कितलोय उलोवणी पूण कितें आसा आमी तितले फिजिकली तितले स्ट्रॉंग ना एक्टिविस्ट ताका काळजाक कितें तरी मातशें दुखलें कळ्ळें तुका ताका तो कितें म्हणल्यार ताका कार्डियक अशें कितें पेन आयल्या सो हांव डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाचे जितले जे हे आसात ऑफिसर आसात मेडिकल ऑफिसर आसात तांकां विनवणी करता की बाबा ताची तब्येतीक तुमी काळजी घेयात कित्याक हो आमचो अनमोल हिरो असो मोती असो कित्याक प्रत्येक कितें काय म्हणल्यार तो विशयाचेर आवाज काडटा धांवता हें करता कळ्ळें तुका आनी आपल्या परी कितें काय म्हणल्यार जाता तशें करता त्या खातीर ही जी पळय आतां जी एक टर्न घडलेलो गोंयच्या हाज्या राजकारणाक आनी गोंयच्या सगळे समाजकारणाक हो एक टर्निंग पॉयंट आसा कित्याक एक्टिविस्टांक आतां ते टार्गेट करपाक लागले संजय बर्डेकार कितें म्हणल्यार कोल्हापुरा व्हेला
ताका बर्डे आज पर्यंत ताका ही इज ट्रायंग व्हेरी हार्ड टू गेट अ बेल अजून मेळूना मंडे आतां दवरल्या सो हे कितें दाखयता दर्शता की बाबा खंय तरी बाबा तुमी जर आवाज केलो तर तुमचे आमी चेपण हाडटले हें बरोबर न्ही कित्याक बाबा ॲक्टिविस्ट आज आमी बेकार पडूनात आमकां काम धंदे आसात आमकां घरदार आसा आमकां बाळ भुरगीं आसा सगळें आसा पूण हें सोडून आमी कित्याक करतात की तुमचें ओपोजिशन खंय तरी कमी पडल्यात ओपोजिशनाची भुमिका जी पळय आसा ती सामकी कमजोर जाल्या आतां 7 जाण आशिल्ले कित्याक म्हणल्यार तुमी कितें म्हणल्यार व्हडलो प्रोटेस्ट हाडपाक जाय आशिल्लो आझाद मैदानाचेर की बाबा एक एक्टिविस्टाक तुमी कसो कितें हें केलो आमचे प्रश्न तो काडटालो ओपोजिशनाचे प्रश्न काडटालो गोंयचे जेन्युअन प्रश्न काडटालो तुका उत्तर विचारपाक जाय आशिल्लें सीएमाक पूण सीएमाक आज कोण जाप करना म्हणून ताचें फावता अरे बरोबर न्ही हें डेमोक्रेसीक बरोबर सामकें घातक आसा की डेमोक्रेसी जी पळय आसा बाबासाहेब आंबेडकरांनी ही रुलींग आनी ओपोजिशनाचेर ही डेमोक्रेसी ताका लागून उरल्या आनी समज ओपोजिशन जर ना जाल्यार ह्या डेमोक्रेसीचें घट्टण जातलें आनी फॉर शुअर आनी दीस इज द ब्रेकींग पॉयंट सो आय रिक्वेस्ट ईच एंड एवरी ओपोजिशन विथीन द गव्हर्मेंट एंड आउटसायड द गव्हर्मेंट आनी ओपोजिशन की बाबा तुमी आतां आवाज करात आज विजय देसाय खरो हांव विजय देसाय सरदेसायचें हांव खरेंच कौतुक करता ताणें प्रामाणीकपणान सांगलें की बाबा हें जें पळय तानाशाही चल्ल्या जी आतां बेबंदशाही चल्ल्या ती खंय तरी आळो हाडपाक जाय खंय तरी आवाज लोकांनी उठोवपाक जाय हे तर उपडना जाल्यार आनी अशें करून समज म्हणून तूं आमी तर रोगी जर रावले जाल्यार गोंयचो सत्यानाश हो अटळ आसा जो 10 वर्सांनी सत्यानाश जातलो तो आनी 2 वर्सांनी जातलो अशें म्हाका हांव तुमकां क्लियर कट सांगता त्या खातीर तुमी रस्त्यार देवात आनी तुमचो ओपोज करा त्या गव्हर्मेंटाक आता शेवट त्याची बेल जाली ग्रँड आमी जाली हें केलेली आहा सगळें फाल्यां मेरेन पळयता कशें कितें आहा तें क्लियर कट हें जावंक ना तें मागीर आमी तुमकां न्यूज दिता मागीर प्रोसिजर चालू आसा प्रोसिजर चालू आहा या